सद्याक मोर्मुगांव म्युनिसिपल काउंसील हंगा आसा आनी आयज एक इलेक्शनाचे नॉमिनेशन भरपाचे दीस आशिल्ले. म्हणजे फाटलो जो चेअरमॅन आसलो लिओ रॉड्रिगीस हाणें हालींच रिझायन दिल्ले. खंय तरी म्युच्युअल अंडरस्टँडिंगा भितर एक वर्स टेन्युअर काबार जातकच जो लिओ रॉड्रिगीस आसा हाणें आपले रेजिग्नेशन दिल्ले आनी ताजे मागीर इलेक्शनाची प्रक्रिया चालू जाली. आयज खंय तरी फॉर्म भरपाचो दीस आसलो आनी अशी अपेक्षा आसली की खंय तरी काउन्सिलर गिरीश बोरकर जो वास्कोचो MLAचो खास मनीस मानता मानून लोक जे म्हणटा वास्कोचो आमदाराचो खास मनीस गिरीश बोरकर ही अपेक्षा आसली की खंय तरी तो अनपोस जिंकतलो. आयज जेन्ना नॉमिनेशनाचो टायम जालो आयज ताणें पयलीं सकाळीं येवन आपलें फॉर्म भरलें. आतां बारा जाय म्हणसर कोणेंच फॉर्म भरूंक ना आनी खंय तरी आयज गिरीश बोरकर जो आसा वो अनपोस जिंकलेलो आसा आनी ताणें खंय तरी पार्टेक सगळ्यांक आपले जे सपोर्टर आसा फॅमिली आनी सगळे पार्टीचे मेंबर्स जावं CM जावं सगळे आमदार ex MLAs सगळ्यांक आपल्याक सपोर्ट दिल्ल्याक ताणें थँक्यू म्हणलें आसा. आनी खंय तरी गार्बेजाचो इशू जो आसा मेन जो इशू गार्बेजाचो आसा वास्कोन जो मेजर इशू आसा तो खंय तरी रिझोल्व करपाचो प्रयत्न करता अशें ताणें सांगिल्लें आसा. आनी चेअरपर्सन जेन्ना टेन्शनान नासता आनी बर्डनान नासता तेन्ना तो काम करपाची तेका चड सवलत गावता आनी तो काम करतलो. आनी खंयचे तरी ऑपोजिशनाचे काम आसता की तो कितें रॉंग करता पळय ते पीन पॉयंट करपाक मागीर तो आपली मिस्टेक रेक्टिफाय करता. समज गिरीशान कितें रॉंग केलें जाल्यार आमी काउन्सील मिटिंगेन तेका आमी सांगतलेच की हेतून रॉंग केला म्हणून, ज्या कारणान तो रॉंग करता म्हणून न्हू की तेणी कितें सुदारणा चेअरपर्सन सुदारणा करपाक तो करतलो. ऑपोजिशनाचो रोल आमीच घेतले आनी रुलिंगेचो रोल आमीच घेतले आनी चेअरपर्सनाक आमी काम करून दिलें. नॉमिनेशन लास्ट जाल्लें आनी आय एम द ओन्ली काउन्सिलर इलेक्टेड अनपोज एज अ चेअरपर्सन ऑफ वास्को म्युनिसिपल काउन्सील. हांव पयलीं सगळें देव बरें करूं म्हणटा, दामोदराचे देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच म्हजी फॅमिली, म्हजी वायफ, म्हजे सगळे 25 काउन्सिलर, म्हाजो वास्कोचो MLA बाब कृष्णा ताजे सारकर, तसोच मोविन सर आमचो पालकमंत्री, तसोच आमचो संकल्प आमोणकर आनी तसोच आमचो एक्स मिनिस्टर मिलिंद नायक तेच्याय काउन्सिलरांनी म्हाका सगळे फूल सपोर्ट केला. तसोच कार्लोस आल्मेदाचे काउन्सिलर तेणी ex MLA तेणी तेच्याय काउन्सिलरांनी म्हाका सपोर्ट केला. आनी एक बरी गजल वास्कोकारा खातीर कितें एक अनपोज यो म्हटल्यार तुका 25 कॉलर एकठांय काउन्सिलर एकठांय जावन एक वास्कोची उदरगत करपाक सगळे जाण एक जाल्लें आसा. हांवें पयल्याच बायटीचेर सांगलेलें आहा मेन इश्यू आसा जो आसा वास्कोन तो गार्बेजचो इश्यू, तो खंय तरी आमी सुटावो घेतले. पूण हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टी BJPच्या शिवाय हांव चेअरपर्सन जावंक शकलो. तसोच पार्टीचे धन्यवाद करता, पार्टीचो अध्यक्ष बाब सदानंद शेट तानावडे तेचे धन्यवाद म्हणटा. आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे देव बरें करूं म्हणटा, तेणी म्हाजें नांव निवडलें म्हणून. सगळ्या वाटेन सगळ्या वास्कोकारांचे देव बरें करूं म्हणटा. जे म्हाजे बरें मागपी म्हाजे वॉर्ड, म्हाज्या वॉर्डांचे लोक, म्हाजे वास्कोकारांचे सगळे जे सिनियर जुनियर सगळे लेडीज आसूं ना जेंट्स आसूं भुरगे जाणटे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी बरें काम करपाचे तुमचो आशिर्वाद असोच आसचो फुडें म्हणून इतलेंच म्हणटा. देव बरें करूं सांगूंक सोदता की जितली म्हजी कामां पेंडींग आसलेली तो ती कामां पुरी करतलो. कित्याक आतां कांय सांगतलो की तुमी कामां कितें पेंडींग आहा कितें कितें आहा तें सांगतलो. तशेंच हांव म्हज्या टेन्युराक जायतीं बरीं कामां केलीं आनी हांव सद्याक आमचे चीफ ऑफिसर तसोच आमचो ACO आनी आमचे स्टाफ आनी आमचे AMI जे कोण काम केलां तांकां सगळ्यांक देव बरें करता. तेणें म्हाका भरपूर सपोर्ट केलो हे एक वर्सा टेन्युरान. तशेंच हांव आमचे पार्टीक BJP सरकाराक तसोच आमचो प्रेजिडेंट तानावडेक आनी आमचो CM प्रमोद सावंत आमचो पालकमंत्री मोविन विनोद तेज्या आदारा हांव चेअरपर्सन जाल्लो तेजो वाडान निकोनी आनी आमचो वास्कोचो MLA दाजी सारको तेजोय म्हाका भरपूर सपोर्ट आसलो. तेका तेजे जायतोच सपोर्ट म्हाका आसलेलो हे एक वर्सा टेन्युरान. तसो आमचो म्हजो इश्ट एक्स मिनिस्टर मिलिंद नायक तसोच तेजोय म्हाका सपोर्ट आसलेलो हे एक वर्सा टेन्युरान. तसोच आमचो पयलींचो MLA वास्कोचो कालू सावले तेजे काउन्सिलरांचो आनी मिलिंद नायकाचे काउन्सिलरांचो सगळे काउन्सिलरांक म्हाका सपोर्ट आसून कांयची गरज की म्हाजो कलीग काउन्सिलर गिरीश बाब फॉर्म भरला, अनपोज ऑलरेडी जाला, फाल्यां ऑफिशियली डिक्लेर जातले. हांव तेका सदांच एक उर्बा बरी हितून पळयता. कित्याक गिरीश बाबाचेर एक आतां खूब एक टार्गेट आहा. कितें पयलींचो आमचे आदले काउन्सिलर दामू कासकर आनी आतांचो लिओ बाबान एक अशें काम करून एक बँच मार्क सेट केला की तेका एक चॅलेंजींग काम करपा सारकी आहा. आनी म्हाका पुराय खात्री आहा की हो पयलींसून हो चॅलेंज एक्सेप्ट करपी भुरगो
आणि आज तो त्याच्या न्यू पदाक फुल न्याय दितलो आणि सगळे वास्कोचे एक बरे ऑलराऊंड डेव्हलपमेंट करतलो. परत एकदा अनुमित परवी वास्कोच्या स्टुडंट मीडिया खातीर विक्रम नायक.